ज्या पद्दतीन आमकां पार्कींग जाय पळय तशें आमच्या म्हापश्यान ना, पूण तरी आसतना एक दोन पॉयंट आमच्या लक्षान येयल्ले आसा. जे पयलीं ओल आजिलो आसले पळय तेज्या कुशीक जागा आसा, ती थोडीशी जागा आमी आयज साफ करपाक पळयता आनी थंय थोडेशें पार्कींग करूंक पळयता. दुसरें आमकां चर्चीचें बी पार्कींग आसा, आनी सरावंडींग कितें आसा पार्कींगचो विशय आसा ना म्हटल्यार तो सॉर्ट आवट करता. मातशें करपाक जाय आनी मातशें डिफिकल्टूय आसा. करुया पार्कींगाचें कितें जाता तें. कशें आसा हें आतां आयडेंटिफाय बी करपाक जाय न्हू, तें शक्य जायना. हे बाबा ते आनी हे अशा रितीन जायना. तरी आसतना पळोवया, विचार करुया तेजेर. एक वस्तू घेतली की दुसरी वस्तू घेवपाक वयता, म्हणून त्या लोकांचें म्हणणें की आमकांय थोडे फार कितें तरी फायदो जातलो, त्या खातीर तुमी थंय करचे अशें तेंचें एक म्हणणें आसा. पूण तेचेर अजून विचार जावंक ना, आमी बसून उलयतली. हे सजेशनां जाय म्हणून आयज मिटींग घेतलेली आसली, सो सजेशनां घेतलेली आसा. आतां कितें तें आमी विचार म्हणून परत एक फावटी मिटींग दवरतली, तेन्ना तुमकां कितें तें सामकें सांगता. नाच पूण कशें आसा, प्रत्येक जर हो प्रत्येकांनी जर आपलो विशय आनी आपूण कशें विकप आनी आपणें कशें रावप, मास्क घालून, सॅनिटायझर घालून, या डिस्टन्स दवरून ह्या प्रमाणे जर करता जायत जाल्यार तितलें म्हाका कठीण तेंच न्ही. म्हणजे कशें आसा, माटोळी भितर दवरची असो एक सगळ्यांचो एक सोप्यावालांचो एक दुकानवालांचो एक हें आसा की माटोळी दवरची. आतां माटोळी दवरतना तुमी जें म्हटलां न्ही की इतर वस्तू, जे हांवें पयलीं सुरवातीक म्हटलां पळय, ह्या वस्तूक लागून ही वस्तू घेता, त्या वस्तूक लागून ती, म्हणजे तेंकां एक गिरायकाचो एक तेंकां हें कशें संदी कशी, त्यामुळे विचार करता, विचार करपाचे आसा तेजेर आनी त्या प्रमाणे थरतले.